हालीं तेंपार गोंयांत दुयेंसांनी मोठी वाड जाल्या। तातूंत कॅन्सराचें तर विचारूच नाका। हालींच केंद्राच्या डेटा प्रमाणे माणकुले गोंयांत वर्साक सुमार 1800 कॅन्सराचे दुयेंती सांपडटात आनी 1000भर लोकांक मरण येता। मात हें अशें कित्याक जाता काय? तर हाचें मुखेल कारण जावन आसा तें म्हळ्यार आमचो आहार, म्हळ्यार खाण। पयलीं तेंपार लोक शेतां भातां लायताले, भाजयो पिकयताले आनी त्योच खाताले। मात आतां तशें जाल्लें दिश्टी पडना। लोकांनी शेतां भातां लावपाचें सोडलें, पोरसां तर कोण करीच ना। हें अशें सगळें चित्र आसतना वास्को चिखले मुखेल रस्ते कुशीक आमकां हो भाजयेचो मळो दिश्टी पडटा। आमी हो मळो पळोवन रावलीं आनी भितर सरलीं। सामक्यो टवटवीत भाजयो, वांयगी, भेंडे, पडवळ, तांबडी भाजी, वाल, तवशी आनी हेर भाजी। लोकूय हे मळ्यांत येतात आनी ताजी ताजी भाजी घेवन वतात। My name is Rosalind. Every Sunday I'm coming, I'm getting fresh vegetables and people are very so much cooperative and I'm very happy. And what kind of vegetables you get? Like bitter gourd, lady's fingers and this much only. Whatever you want. Every kind of vegetables is available over here. So since how many years you've been shopping from these farmers? Around 3-4, last 3-4. And how is your experience? Very good. People are very cooperative and I'm feeling very good. So every Sunday instead of going to Vasco, I'm coming over here to buy. And what are the prices accordingly? It's as to the market rate only. So how these vegetables are highly benefited comparatively the market ones? Yes, definitely, because I'm getting the fresh vegetables and I can choose whatever I want to take. And whenever I cook, I feel that it's very fresh and very tasty. So definitely there is a difference between market and from here. We should come out and do farming. Definitely. In fact, I am also thinking that I should do all this, and I will get the organic vegetables and all this. Definitely, they should follow them. काकी तुमचे नाव कितें? सोनिया गावडे. आणि तुम्ही कितली वर्ष झाली शेतान वावुरता? आम्ही झाले 20 वर्षा. आणि खंयचे खंयचे भाजीपाले तुम्ही लायतात? तांबडी, पालक, सासय, मुळो, देणे आणि दुधी आणि पालक सगळे. तुमका शेतान वावुरपाक आवडटा? हय. हाच्या भायर तुम्ही आणि कितें करता? आणि आम्ही घराकडे जेवणाचे. तुम्ही कितली वर्ष झाली हांगा शेत रोयतात? 20 वर्ष जाले. आणि लोकांचो कितें प्रतिसाद आसा? असं बरं आसा, बरें दिसता लोकांक रयत म्हणून येता व्हरपा भाजी बी. रस्त्यार भाजी पळोवन मागीर येता आनी व्हरता भाजी आमची. आमी 6:30 करता शिंपपाचे आनी मागीर भाजी काडटा आनी इकोन दवरता. उदक हे आमचे झरे येता न्हू तितूंतले व्हरता आनी शिंपता. बरें जाता, अशें पयशे बरे जाता भाजी करत जाल्यार. आमी आतां 12 बी वयता. मागीर परतून 4 येता. सारे भायले यूज करता काय तुमचे ओन? आमी अशें करून गोबर बी घालता, इतलेच. गोबराचे चड आसता आमचे आनी पानां बी लासून बी करता गोबर आनी तो मारता. तितून बरी वाड जाता भाजी. हांव सदानंद दिवकर फ्रॉम आरपोरा. आमी एअरपोर्टाचेर ड्रॉप करूंक येयल्ले. सोंपेपणी असली भाजी जी आसता गांवठी आमची म्हणटा तेका आमी, सोंपेपणी खंय मेळना आतां. ज्यो मेळटा त्यो सगळ्यो दुसऱ्योच भशेच्यो. ह्यो सारक्यो आमच्यो ओरिजिनली. ह्यो खाल्ल्या उपरांत घटाय मेळटा ती बाकी ऑर्गेनिक म्हणटा पळय ती. बाकीच्यो ज्यो आसा तितून केमिकल आसता. सो लोकांकडे मागता जे एअरपोर्टाचे आमचे कोण भाव येता तेंच्यांनी हांगा रावून ही भाजी व्हरची आनी आमच्या गोंयकारां ती तेंका हेल्प करचो. जाता न्हू जाल्यार तेंच्यांनी असली कामां करची, कित्याक हितून फायदो आसा. आपली स्वताची जमीन आसा, स्वताचे रोवचे, आतां रस्त्याक कुशीक रावून तेंच्यांनी विकचे. ही मेसेज आनी काय ना. कित्याक बिझनेस काय हे बाकीच्या ट्युरिझमूय आतां ठप्प जायत आयला. गव्हर्नमेंट कितें करता तोय कळना. त्या भायर असले कितें काम करीत जाल्यार फायदो आसा. कितें आसा, गव्हर्नमेंट लोकल म्हणजे जे सामान्य लोक आसा तेंचे आयकपाक मातसो फाटी फुडें सरता. तेन्ना स्वताची तर जमीन आसा तेंच्यांनी कितेंय करूं येता. उत्पन्न हे कशें जाता जमीन ती केन्नाच तुका दुखयना.
आमी दुखयता तिका पुणून ती वयल्यान आमकां फळ दिता दुखयले तरी ते घेवन आमी आमचें पोट भरपाचें आनी कितें लोकांनी. थँक्यू. आई तुमचें नाव कितें? जयश्री. तुम्ही कितली वर्सां जाली शेतान वावुरता? 5 वर्ष जाली. आणि हांगासर जे तुम्ही भाजीपाले जे लावून हांगा विकतात पळय, तर लोकांचो कसो प्रतिसाद तुमकां मेळटा? गिरायक जाता आमकां तशें. लोकांक तुमच्यो भाजयो आवडटा? हय, आवडत म्हणून येता न्हू लोकू आमची बरी म्हणून ताजी काडटा आनी ताजीच दिता आमी. सकाळी रातची काडिना, सकाळीच काडटा सकाळीच दिता. तुमकां आतां भाजी हाडून एकदाची दवरली हांगा की कितल्या वरांनी ती खोपता? वरां आमी वता लागून वयता मागीर 11 12 11:30 बीन तशी वयता. सगळे वत मारता आमचेर म्हणून वयता आमी. तुमचो शेताकडलो अनुभव कसो आसा? बरा. काका तुमचें नाव कितें? माझे नाव शशिकांत उसगांवकर. तुमचे जे शेताकडले जे नाते आसा ते कशे आसा? एकदम सामके जिवाळ्याचे म्हणजे आमचे जमनीचो आमकां सामको मोग सामको. आनी आमी जे पीक काम आता कितले वर्सां जाले आमी हांगसर हे पीक काडटा आनी लोक ते मुद्दम येवन आमची भाजी व्हरता. म्हणजे फ्रेश भाजी न्हू सामकी ऑर्गेनीक भाजी. आमी चडशे सारे बीन यूज करिना तेका लागून मुद्दम लोक येतात सामके व्हरपाक. सकाळ फुडें हांगसर आमी वयर येताच गाडयांची लायनी लागतात भाजी व्हरपाक. लोकांचो असो प्रतिसाद पळोवन तुमकां वावुरपाक आणि आनी आमकां आनी हे येता बरी उर्बा येता. म्हणजे आनी कितें तरी आनी चड लावचे तुमकां फुडले पिळगेक कितें सांगचें आसा शेता बद्दल? शेता बद्दल सांगपाचें म्हणल्यार आतांचे भुरगे न्हू शेतान येवपाक पळयना चड. तेंच्यांनी मुद्दम येवन हे फुडें व्हरचें अशें आमकां दिसता. कित्याक आनी हेजे म्हणजे तुजें हेल्थूय बरें उरता हे शेताच्या कामाक लागून आनी तुका 4 पयशे मेळटा. हे न्हू तितलेंच आनी तितलेंच लोकांनी ते करचें अशें आमकां दिसता. गोंयची पोरसू संस्कृती ही कितली गिरेस्त आणि भलायके खातीर गरजेची आशिल्ली हेच आमी ह्या उदाहरणांतल्यान पळयलें. तरणाटे पिळगेन हे आमचे दायज जिते दवरपाक जाय, भलायकेन बरे आनी घटमूट जिते उरपाक जाय. तर आयज आमी आयल्यात वास्को चिखले रस्त्या देगेक आमकां जे एक पोरसू मेळटा थंय आनी हांगा शेतकारांनी जायती भाजयो लायलेल्यो आसात जशे की वांयगे, भेंडे, तांबडी भाजी, पालेभाजी, पडवळ. आनी हाचो एक फायदो म्हळ्यार हांगासर ती भाजयो रोयतात आनी त्यो जेन्ना पिकतात तेन्ना त्यो रस्त्या कुशीक विकतात आनी हो एक लोकांक फायदो जाल्लो आसा. तर ही पोरसू संस्कृती जी आसा ती आमकां बरे तरेन तिगोवपाची गरज आसा, कारण हाचो बरोसो इम्पॅक्ट आमच्या भलायकेचेर पडटा, जेणे करून आमकां जे दुयेंसां फेस करची पडटा जशी की कॅन्सर सारकिल्ली ती जर ही संस्कृती तिगोवन दवरल्यान ते सगळे कमी जातले आनी आमची भलायकी बरी उरतली. चिखलेच्यान हांव शिवानी नाईक. तुम्ही पळयत रावात दी व्हॉइस फॉर गोय. The Voice for Goy.